जाले आतां आमी सद्या वाळपय MFC कोर्टान आसा आनी आमचे IITची 2 मॅटर्स आसली. ही दोनूय मॅटर्साचे हियरींग आयज असलें. विरेशाक पयरूच समन हांगा समन घरा पावले विरेशाक आनी तेच्या पयलीं म्हाका पावल्लें. सो हें जें IITचें मॅटर जें गोंयान आख्खें घातलेलें हें सगळ्यांक खबर आहा. तेच मॅटरान स्टेटीन म्हणजे ह्या BJP सरकारान विश्वजीत राण्याच्या थ्रू लोकांचेर कंप्लेनी घातलेले. ह्या गोंयच्या सरकारान प्रमोद सावंत सरकार हो मोदी गव्हर्मेंट आनी विश्वजीत जेचो पार्ट आसा हेंच्यांनी 3 मॅटरांनी सद्या लोकांचेर मेळावलीच्या लोकांचेर कंप्लेनी घातलेले आसा. 3ूय हियरींग हांगा आसले. म्हाजे 2 मॅटरांनी हांव भितर एक्युज्ड आसा. 1 मॅटरान विरेश आसा. आतां हो जो सरकार आयज मतां मागपाक गांवां वयता, भीक मागता, विश्वजिताची बायल हळदी कुंकू करता. हो विश्वजीत लोकांक लागून आसा आपूण म्हणून सांगता. आयज तोच विश्वजीत हांगा लोकांक फावटी मारपाक लायता. आयज लोकांची 3री काय 4थी फावट ह्या मॅटरान, तेच्या पयलीं जी डिमार्केशनाचे मॅटर आसले ते मॅटर डिफरंट, तेतूनय लोक फावटी मारीत आसा. 50-50, 60-60 लोक म्हणजे ऑलमोस्ट मेळावलीचो आख्खो गांव हांगा सद्या पावता आनी ही मॅटरां सद्या हियरिंगाक येयल्लीं आहा. हो BJPचो सरकार गोंयचे जे आमचे सामान्य लोक आसा जे आपल्या जमनीक लागून झगडटा तेंच्या विरुद्ध आसा. हो सरकार भाटकारांचो सरकार जाल्लो आसा. हे तुमी पळयल्लें आहा कशें टिकिटी वांटप हेंच्यांनी केल्लेलें आनी कशें भाटकारशाही गोंयांत प्रस्थापीत करपाक सोदता ते. मेळावलीचे लोक IITक लागून झगडले, तेंचेर पुलिसांचो अटॅक जालो, तांकां कितलेशेच म्हयने रस्त्याचेर ह्या विश्वजीत राण्यान बसयले. ह्या BJPच्या सरकारान जो कमळ फुलोया म्हणटाले तेणे लोकांक पालयले, लोकांक बोडयले, पुलिसांनी बायलांक पांयांनी माड्डयली, चिड्डयली. आनी आतां अशी परिस्थिती जाल्या. होच विश्वजीत राणे जो भाटकार जावन आसा, जो आपणाक स्वता राजा म्हणटा, लोकांचेर केसी घालपाक तेणी लायले. पंचायतीक पयलीं फुडें काडली. एक जी मॅटर आसा ती पंचायतीचे सगळे पंच मेंबर जे पयलींचे आसले ते विटनेस म्हणून आहा. पंचायतीन केसी घातले आनी आयज हो लॉज नासलेलो विश्वजीत राणे आपूण एडवोकेट धाडटा आनी लोकांक सालवार केल्ल्या भशेन दाखयता. ज्या मॅटरान तो पंचायतीक सांगपाक शकतालो, कित्याक एवरी टायम पंचायती विश्वजीत राण्याच्या कंट्रोलान आहा. विश्वजीत राणे सांगपाक शकतालो पंचायतीक की तुमी ही केस फाटी घ्या, तुमी जे विटनेस आसा तुमची स्टेटमेंटां दिया आनी लोकांक क्लियर करा म्हणून. पूण तो करिना. ह्या विश्वजीत राण्यांक जाय लोक, ही जी प्रजा आसा ही तेच्या पांया कडेन येयल्ली आनी तांकां अशेंच पांया कडेन दवरलेले. IITचो जो जागो आसा तो आजून लोकांचो जागो, तो आमच्या गोंयकारांचो जागो, गांवकारांचो जागो, हो जागो आजून IITच्याच नांवार आहा. आतां हे 400 पार म्हणटा. 400 पार जेन्ना हो विश्वजीत राणे आनी तेंचे टीम म्हणटा तेन्ना तेचो मिनींग इतलोच की हे जर 400 पार जाले आनी गोंयान जर लोकांनी हांकां निवडून हाडले, मतां मारली, जाल्यार फाल्यां IITच्या जाग्यार थंयच IIT जातली. कित्याक आजून जागो लोकांच्या नांवार हेंच्यांनी केल्लो ना. 70च्या लोकांचे जमनी आजून पर्यंत नांवार हेणी केल्लेले ना. आनी आतां ज्या लोकांनी कोर्ट केन्ना पळोवंक नासले, ज्या लोकांनी पुलीस स्टेशन केन्ना पळोवंक नासले, ते सगळ्या जाणट्यांक स्पेशली आनी जे भुरग्यांचे फुडें करियर आसा, फुडें तेंचें भवितव्य आसा, तांकां आपल्या पांया कडेन हाडून ह्या कोर्टान आपलो एडवोकेट दिवन हांगा नाचोवपाचें काम हो नालायक विश्वजीत राणे सद्या करता. हेका हें दिसलां की आपूण लोकांक एडवोकेट दितलो आनी नाचयतलो आनी लोकांक फटयतलो. तुजोच सरकार, ह्याच BJPक लागून तूं लोकांच्या दारार वचोन मतां मागता, 400 पारचे गजाली करता, जाल्यार तुजोच सरकार लोकांचे केसी कित्याक फाटी घेयना? सिंपल क्वेश्चन आहा. तुका एडवोकेट धाडपाची गरजूच ना. तूं आयज लोकांक एडवोकेट धाडून हांगा फावटी मारपाक लायता पळय, लोकांक आपली काम धंदो सोडून लिवे घेवन लोकांक हांगा जाणट्यांक हांगा येवचें पडटा पळय, 50-50, 60-60 लोकांक,
त्या लोकांक येवपाची हांगा गरजूच ना। जर तूं हे तिनूय केसी फाटी घेता जाल्यार तुजो सरकार हे फाटी घेयना। हो प्रमोद सावंत सरकार, हो मोदी सरकार हे केसी फाटी घेयना। हो बहुजन समाजाचेर अत्याचार करीता। लोकांचे जमनी आपल्या ताब्यात दवरलेले आहा तेंच्यांनी आनी लोकांक फावटी मारपाक लायता। एक मॅटर आसले तितून हांव आनी विरेश आसा ते मॅटर म्हटल्यार IITचे पंचायतीचेर जेन्ना आमी RTI हाडपाक गेल्ले तेन्ना लोकांचो थंय प्रोटेस्ट जाल्लो। तेन्ना आमी त्या प्रोटेस्टान जेन्ना सहभागी जाल्ले तेन्ना ते आमचेर थंयसर तेंच्यांनी पुलीस कंप्लेंट केली, लोकांचेरूय केली आनी ती एक केस आमचेर चालू आहा। आनी दुसरें म्हटल्यार मेळावली जेन्ना व्हडले तांडव जाल्ले, जेन्ना पुलिसाच्यान लोकां मदीं जो कॉन्फ्लिक्ट जाल्लो तेन्ना आफ्टर दॅट कॉन्फ्लिक्ट त्या जाग्या वयल्यान जेन्ना पुलीस स्टेशनाचेर लोकांक हाडलेले तेन्ना सगळे लोकांक मेळावलीच्या लोकांच्या सपोर्टाक आमी थंय पुलीस स्टेशनाचेर गेल्ले। ते एक मॅटर आसा, ते मॅटर तेंच्यान चालू दवरला। आनी लोकांचे जे मॅटर चालू आसा ते म्हटल्यार पयलीं डिमार्केशनाच्या टायमार जेन्ना लोकांनी तांकां आडयल्ले ते मॅटर। सो ही तिनूय मॅटरां आतां इलेक्शनाच्या टायमार ह्या विश्वजीत राण्यान काडलेली आसा, BJP सरकारान काडलेली आहा। स्पेशली RGचो भंय हांकां पडलेलो आसा, तेका लागून ही मॅटरां तेंच्यांनी इलेक्शनाच्या पयलीं म्हाका आनी विरेशाक बिजी दवरपाक ही मॅटरां तेंच्यांनी वयर काडलेली आहा। हांव विश्वजीत राण्याक इतलेंच सांगपाक सोदता की तूं कितलेय साडयो वाट, कितलेय हळदी कुंकू कर, कितलेय लोकांक एडवोकेट दी, कितलेय लोकांक पिशान काड, जो पर्यंत तूं ह्या लोकांचे जमनी तेंच्या नांवार करिना, IITक दिल्लो जो जागो आसा तो परतो लोकांच्या नांवार करिना, तो पर्यंत आमी तरी ओगी बसपाचे ना। हांव विश्वजीत राण्याक हेंय सांगपाक सोदता की तुज्या वडिलाच्या बर्थडेक तुवें हजारांनी लोकांक येले थंय बालवाडीच्या बाईंक एनवेलोपां वाडपाक लायली, भितर कितें दिल्लें आनी कितें ना हें तुका खबर आसतलें, लोकांक खबर आसतली आनी बालवाडीच्या बाईक खबर आसतली। आयज त्या दिसा जर तुवें लोकांचे जमनी नांवार करता म्हणून जर घोशणा केल्ली जाल्यार लोक म्हाका दिसता तुका मोतां मारतले आसले। आतां लोक दहशती ना, लोक भियोना, पूण तुका मोतां मारतले म्हणून तूं चिंतू नाका। कित्याक तुज्या असलो दहशत करणारो आमदार दुसरो गोंयांत कोण ना। तुजी जी राजशाही आसा, तुजी जी घराणेशाही आहा ही सोंपोवपाक RG येयल्लेली आसा, ही गुलामगिरी सोंपोवपाक RG येयल्लेली आसा। आमी तुका भियान अशें कितलेय केसी घाल तूं, म्हाजेर आतां 7 केसी आहा। हेचो मिनींग हें न्हू की हांव तुज्या सरकाराक नाजाल्यार तुका भियातलो म्हणून। 70च्या लोकांच्या जमनीचो विशय आमी लोकसभेन वचोन मांडटले। जो तुज्या श्रीपाद भाऊन 25 वर्सां लोकसभेन गेलो निवडून BJPच्या कमळाच्या सिंबॉलाचेर, पूण केन्नाच 70च्या लोकांचो जमनीचो विशय तेणें थंय वचोन मांडूंक ना। केन्नाच विश्वजीत राणे नाल, दिव्या राणे नाल, प्रताप सिंग राणे जे आमदार आनी तो चीफ मिनिस्टर जावन मिनिस्टर आहा तेंच्यांनी केन्नाच 70च्या जमनीचो विशय असेंब्लीन मांडूंक ना। हेच्या वयल्यान इतलेंच कळटा की ह्या BJPच्या सरकाराक 70च्या लोकांक गुलाम कशें दवरपाक जाय, 70च्या लोकांचे आयुश्य बर्बाद करपाक जाय, तांकां फक्त सेक्युरिटी गार्ड म्हणून बांबोळे व्हरून थंय दवरपाक जाय, तेतून तांचो फूल पगार आसा तो फूल पगारूय तांकां ते दिना, एकावंटूय ह्या बँकेन आनी त्या बँकेन कर म्हणून हुकुमशाही करता, कोणाचे फेसबूक पोस्ट लायक केल्यार तांकां धमक्यो येता, मातशें ते उलोवपाक लागल्यार तांकां काणकोणच्यान सांग्यार ट्रान्सफर जाता नाल्यार काणकोण ट्रान्सफर जाता। असली हुकुमशाही ह्या BJP सरकारान केल्ली आनी म्हाका दिसता की ही हुकुमशाही सगळ्या लोकांक आतां कळयली आहा, ही दादागिरी लोकांक कळयली आहा। लोक हांगा फावटी मारता, लोकांचें जीवन आयज ह्या केसींनीच बर्बाद जावपाचें आहा। कित्याक हो विश्वजीत राणे हे केसी केन्नाच काबार करपाचो ना, कित्याक हेका एक राजा म्हणून जगपाची संवय जाल्या। हो दोना पावला रावन हांगा एडवोकेट धाडटा, लोकांक एडवोकेट दिता, म्हणजे एक राजा लोकांक बडयता, जेलीन घालता आनी तांकां सोडोवपाक राजा आपलोच एडवोकेट धाडटा। हे विचार करा तुमी, एक राजा लोकांक बडयता, लोकांचेर केसी घालता आनी तोच राजा त्या लोकांक सोडोवपाक आपलो एडवोकेट दिता। हो न्याय कितें दितलो लोकांक? हो विश्वजीत राणे लोकांक न्याय कितें दितलो? हो विश्वजीत राण्यान सध्या लोकांक ट्रॅप केल्लेले आसा। लोकांक आपल्या अगेन्स्ट उलोवपाक नाका म्हणून तांकां एडवोकेट दिला आनी तांकां ट्रॅप करून दवरला। जी हुकुमशाहीच्या बापायन गेल्ली 1972 जेन्ना सर्वे जाल्लो तेन्ना लोकांनी कसयल्ले जागे गव्हर्मेंट लँड म्हणून लायले आनी
मूळ गोंयकाराक जो जागेचो ओनर आसलो ताका एन्क्रोचर म्हणून हे विश्वजीत राणेन जे लायले पळय, हे विश्वजिताच्या बापायन लायले पळय, ते प्रायश्चित लोक अजून हांगा भोगता, तेचे प्रॉब्लम, तेचे जे इफेक्ट आहा ते अजून लोक भोगता. आनी हेकाच लागून आमी लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी जागृत जावचे, साडयो घेवन हळदी कुंकू करून आनी विश्वजिताचे टोर्नामेंट करून तुमच्या लायफांतले प्रॉब्लम सॉल्व जावपाचे ना. गोंयान आतां जर जागो घेतलो जाल्यार कमीत कमी 30 लाख ते 40 लाख रुपया जाय, जे तुमच्या कडेन आसचे ना. तुमी 15,000 रुपयांक सेक्युरिटी म्हणून जीएमसीन वयता, येवपाक वचपाक 4,500 4,500 तुमचे वयता, मागीर जेवणाक वयता, बायक आसा जाल्यार बायकाच्या इन्स्टॉलमेंटाक वयता, मोबायलाच्या रिचार्जाक वयता, बाकी घरान कोण जाणटी आसा तेंच्या वखदांक वयता, म्हणजे हितूनच तुमची सॅलरी सोंपली. हो विश्वजीत राणे तुमकां असोच दवरपाक सोदता. हो आपूण सुशेगाद आसा. हो विश्वजीत राणे जर खरो आसलो जाल्यार आयज लोकां वांगडा हांगा येतलो आसलो हियरिंगांक आनी लोकां वांगडा उबो रावतलो आसलो. कित्याक रावंक ना? आयज जर लोकां वांगडा उबी आसाल ती आरजी, जेन्ना फर्स्ट IITचो मॅटर आमच्या कडेन येयल्लो तेन्ना आरजी न्यूजो पेटयल्लो आनी आयज पासून आरजी लोकां वांगडा आसा. पूण विश्वजीत राणे खंय? विश्वजिताची बायल खंय? हांगा बायल आहा. हळदी कुंकू करपाक तूं येता, आतां कित्याक येवंक ना? हळदी कुंकू करपाक तूं लोकांच्या दारार वयता, लोकांक आपयता पळय तूं हॉलांनी, जाल्यार आतां तूं ह्या बायलां वांगडा रावपाक कित्याक येवंक ना? आनी हो विश्वजीत राणे रक्तान 70 या म्हणटा जाल्यार आतां लोकां वांगडा जाणट्या वांगडा उबो रावपाक, तूं लोकांक मोटिवेट करपाक, तांकां आदार दिवपाक तूं कित्याक उबो जावंक ना? तुज्या हांगा एडवोकेट धाडून लोकां वांगडा खेळ करूं नाका. आरजी ह्या फावटी या, आमकां काँग्रेस समजो नाका. आनी आमी तुका भियातले नाजाल्यार तुज्या सरकाराक भियातले म्हणून चिंतू नाका. आनी लोकांकूय सांगता, हे जे केसी आहा हे स्टेटीन घातलेले आहा, म्हणजे ह्या BJP सरकारान घातलेले आहा, जेका लागून ज्या कमळाक हो विश्वजीत राणे आनी दिव्या राणे 70 सद्या मतां मागपाक, लोकां कडेन भीक मागपाक गांवागांवान भोंवता. हेच्या पयलीं विश्वजीत राणे गांवान हो भोंवनासलो, हेच्या पयलीं मिटिंगे घेयनासलो. आतां आरजीचो हेका उजो लागला म्हणून हो गांवान वयता. हेका आमी रस्त्याचेर लोकांक पांयां पडपाक हे विश्वजिताक आमी लायलो. ह्या विश्वजीत राणे जे लोकांक जो कॅर करिनासलो पळय, तेका लोकांच्या पांया कडेन आमी हाडले. ह्या फुडें ह्या विश्वजीत राण्याक आनी लोकांच्या पांया कडेन आमी हाडटले. हे विश्वजीत राणे लक्षांत दवरपाचें. ही दहशत आहा, ही काबार रेव्होल्युशनरी गोवन्सूच करतली. आनी BJP सरकार आमकां कितलेय त्रास दिया, कितलेय केसी घाला, कितलीय समन धाडा, आरजी फाटी पळोवपाची ना. हांव मागता विरेशा कडेन की तेणी ह्या विशयाचेर, जसो विश्वजीत राणे आयज तेच्याय कॉन्स्टिट्युन्सीन आतंक करता, तेचीय कॉन्स्टिट्युन्सी पाड घालता, तशीच 70ची तेणी पाड घातलेली ह्या गुलामगिरी. हांव मागता विरेशा कडेन की तेणी आपले 2 शब्द सांगचे. आयज आमकां रिसंटली म्हाका समन येयलें आनी सडनली समन येयलें म्हटल्यार हांवूय शॉक जालो, खंयचें समन आसा तें. आनी पळोवंक गेलें जाल्यार जो एकदां आमी पंचायतीन गेल्ले, जी गोयेली पंचायत आसा, ते पंचायतीन RTI कलेक्ट करपाक दिल्ले आनी ते गांवचे जे लोक आसा, मेयावली गांवचे सगळे लोक जमा जाल्ले थंय. आनी तेन्ना आमचेर एक तेंच्यांनी कंप्लेन रेजिस्टर केल्ली. आनी तेजो सडनली आतां इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा, तुमी पळयता आसतलें इलेक्शनाचो प्रचार आमी सगळे कडेन चालूच आसा. आनी सडनली आमकां एक समन येयलें, म्हाका एक समन येयलें आनी त्या समनान म्हाका जालें हियरींग आसा म्हणून. सो आयज आमी एडवोकेटाक घेवन आयज हियरिंगाक एपियर जाल्ले आसा. आनी तुमी पळयता आसतलें आयज BJP सरकार हो कितें जाल्लो आसा, तो BJP सरकार काडटा कंप्लेनी घालता, रेजिस्टर करता, त्रास करता, सगळ्यांक या वचा अशेंच दवरलें आसा. आतां कोणाकूच म्हटल्यार आयज तुमी पळयता आसतलें आख्खे गांवचे लोक तांकां आयज परत आपयले. हेजे पयलींय तांकां समन्स येयल्ली, परत हियरींग चालूच आसा. कंटिन्युअसली जी हियरींग आसा ही हो जो BJP सरकार आसा, हो BJP सरकारान स्टेटीच्या थ्रू तेंच्यांनी हें घातलेलें आसा, कंप्लेन्स घातलेली आसा. तशेंच पंचायत जेन्ना RTI कलेक्ट करपाक, आयज खरें म्हटल्यार RTI कलेक्ट लज कशी दिसता, कारण RTI जेन्ना कलेक्ट करूंक वयता थंय बसून तुमी कंप्लेन घालता. म्हटल्यार अशी जाल्ली आसा, ही डिक्टेटरशीप जाल्ली आसा, हुकुमशाही जाल्ली आसा. आनी हो विश्वजीत राणे जो ह्या मतदारसंघान आपूण दादा म्हणटा, आपूण हुकुमशाही म्हणटा, आपूण राजा म्हणटा, तो सगळ्या लोकांक त्रास करता. जेन्ना ताका विधानसभेन जेन्ना विचारलें की 70चे जागे जे आसा ते अजून पर्यंत तुवें नांवार कित्याक करूंक ना, अजून पर्यंत ह्या मेळावलीच्या लोकांचेर कंप्लेनी घातल्या, त्यो फाटीं कित्याक घेवंक ना, तुमचो सरकार आसा, CM आसा, होम मिनिस्टर आसा, डिपार्टमेंट सगळो तेंच्या अंडर आसा, कित्याक लागून फाटीं घेवंक ना? तेन्ना तेंचे कडेन एकूय जाप ना. तांकां जो विश्वजीत राणे आसा, जो प्रमोद सावंत आसा, हांकां दोगांकूय
लोकांक आपणाच्या पांयाकडेन दवरपाक जाय, तांकां लोकांक हुकुमशाहीच्या अंडर दवरपाक जाय आनी हें खंय ना खंय आमच्या गोंयकारांनी चिंतपाक जाय, गोंयकारांनी फुडें वचपाक जाय आनी चिंतून आतां येता त्या लोकसभा इलेक्शनाक मतां मारपाक जाय. कारण एकूच आसा कित्याक हो जो BJP सरकार आसा ह्या BJP सरकाराक गोंयकारांचें मात्तूय पडलेलें ना. प्रत्येक वेळा म्हणल्यार प्रत्येक वेळा ते कंप्लेनी घालता, खंय तुमी पळयता आसतलें खंयूय प्रोटेस्ट करता, कितेंय करता जावं काडटा आनी कंप्लेनी घालता. सो हें खंय ना खंय बंद जावपाक जाय आनी हें बंद करपाक शकता फक्त गोंयकार जो आपणाचें मत जें मोलादीक मत आसा तें मोलादीक मत ठरोवन मारपाक जाय. जेन्ना तुमी डिसिजन घेतलें तें डिसिजन सारकें आसपाक जाय, ना की असो जो विश्वजीत राणे दादागिरी करता, धमक्यो दिता, लोकांक आपणाच्या पांया कडेन आपयता, जावं हो प्रमोद सावंत जेका कांय पडलेलेंच ना, जे इतले लोकांक त्रास जाता. आयज तुमी पळयता आसतलो आख्खो कोर्ट जो आसा तो भरलेलो, लोकांनी भरलेलो आख्खो आनी तांकां बाबड्यांक रावपाक पासून खटगरी म्हणटा पळय तितून रावपाक पासून जागो ना. सो ही परिस्थिती जी आसा ह्या विश्वजीत राण्यान आनी ह्या प्रमोद सावंतान हें केल्लें आसा आनी ते खंय ना खंय एक हुकुमशाहीच्या दिशेन हो जो BJP सरकार आसा वयर दिल्ली मोदी करता, हे सायड हांगा हें करता. सो हो हुकुमशाहीचो सरकार आयज गोंयकारांनी थांबोवपाक जाय, हांकां काबार करपाक जाय, सोंपोवपाक जाय, नाजाल्यार हे अशेंच दादागिरी करतले, अशेंच गोंयकारांक काबार करून सोदतले.